हाचो अवेरनेस कॅम्प हांगासर घडोवन हाडला. आयज आमचे मदें आसा ह्या सोलर एनर्जी हाचेर म्हायती दिवपाक अमूल आनी तशेंच बँकेचे इन्चार्ज सौमील नाटकणी, तसोच आमचो सेक्रेटरी ह्या लोकसेवा फाउंडेशनाचो शिरीश लवंदे, आनी तशेंच आमच्या मदें आसा आमची RDAची एक्स ऑफिसर रेखा मॅडम, हाचे मागता आसतली पुरस्कार दिवपाक. आनी म्हज्या आक्षीचे तशेंच आमचे सामान्य कॉन्स्टिट्युएंसींतले सगळ्या लोकांक आयज हांगासर आयले तुमकां सगळ्यांक येवकार वेलकम. लोकसेवा फाउंडेशन हें आमी घडोवन हाडले सुमार 3-4 वर्सां जालीं. आनी आमी ह्या लोकसेवा फाउंडेशन ह्या बॅनरा खाला जायते प्रोग्राम लोकां पासत केल्ले आसात, लोकांक सेवा दिवपाक. सांगपाचें म्हणल्यार आमी चवथीच्या गणेश चतुर्थी जाता तेन्ना एक अशें 2 वर्सां तरी जालीं आमी बाजार तांकां घडोवन हाडलो आनी सोंपेपणान त्या बाजारांत जे चवथीचें सामान जें तांकां लागता तें थंयसर आमी हाडून सोंपेपणान तांकां आनी लो रेटीन मेळपाक लोकांक हें फावो केलां. तशेंच जायते आमी प्रोग्राम केलेले आसात एग्रीकल्चर फिल्डांत. जायते एग्रीकल्चरांत आमच्या फार्मरांक वचत, फार्मरांक मॅन्युअर जावं हेर आमच्या लागीं कितें करून दिवपाक जाता ते प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेले आसात. फाटींच आमी आमचे हांगासर भुरगीं आसात तांकां फ्री नर्सरी कोर्स एग्रीकल्चर अंडर हो केल्लो आसा. तांकां आयज हांगासर आमी सर्टिफिकेट्स दितले. आनीक तशेंच हालींच आमी किचन गार्डन करपाक गार्डनांत रोवपाक वेजिटेबल हाच्यो बियो वांटल्यात. सुमार 200 लोकांक आमी ह्यो बियो वांटिल्ल्यो आसात. तशें आमचें हें काम जायते फुडें वचत आसा. आमी फुडें जायते लोकांक तें आमच्या लागीं करपाक जाता तें आमी फुडें करतले. आमी सदांच लोकसेवा फाउंडेशन लोकां बरोबर आसतले. हांव सदांच बाबडे कितें जे वावर तुमकां दिवपाक जाता तो हांव सदांच वावर म्हजें काम सदांच तुमचे पासत आसतलें आनी हांव सदांच तुमचे बरोबर आनी तुमचें काम करपाक कसलेंय खंयच्याय फिल्डांतलें काम सांगलें जाल्यार आनी बाबडे जर तें जाता जाल्यार हांव सदांच फुडें आसतलो. हांव तुमकां सगळ्यांक आनीक फावट हांगासर तुमी हें सोलर एनर्जी कॅम्प हाचो अवेरनेस हें आयकोवपाक आनी तुमकां हांगासर म्हायती दिवपाक आमचे 2 फिल्ड आमचे ऑफिसर आसात ते तुमकां म्हायती दितले. आनी हें बरे भाशेन तुमी आयकतले म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. इंडस्ट्री आशिल्ली सोलर ज्या लोकांनी सोलर मॅक्सिमम घालून तेजो बेनिफीट घेवपाचो, ताका लागून खुबशे अनुदान दिल्लें आसा. आनी स्कीम जी सोलर स्कीम जी पयलींची आशिल्ल्यो पळय ते बऱ्या पैकी ताका इम्प्लिमेंटेशन हाडिल्लें आसा आनी ऑन अ फास्ट ट्रॅक हाडिल्लें आसा. ही जी स्कीम आसा ती कंप्लिटली ऑनलायन आसा की कोणी केन्नाय वचून ऑनलायन रजिस्टर करून तेज्या वयल्यान त्या स्किमीक एनरोल करपाक शकता. ताका लागून इन्स्टॉलर किंवा नोडल एजन्सीचो डायरेक्ट इनवॉल्वमेंटाची गरज आसना. सो तुमचे कडेन फक्त तुमचें इलेक्ट्रिसिटी बील आसतलें तें घेवन तुमी रजिस्टर करपाक शकता. रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आनी कितें आसा तें हांव तुमकां मागीर सांगतलो. पयलीं हांव फक्त स्किमी बद्दल तुमकां एक ओवरऑल आयडिया दिता. ही 2024 जाल्या आनी गोंयांत आतां पर्यंत 1200 कनेक्शन जाल्ले आसा ह्या स्किमीच्या अंडर इन अ स्पॅन ऑफ 1.5 year. सो वीच इज क्वायट अ गूड नंबर ऑफ इन्स्टॉलेशन. जी पयलीं 2017 जेन्ना गोवा सोलर पॉलिसी आयिल्ली तेन्ना पासून 2024 पर्यंत आमचे कडेन अवघे 500 कनेक्शन जाल्ली. बट लास्ट 1.5 वर्सान आमचे कडेन 1200 कनेक्शन जाल्ले आसा सोलराचेर. सो हितून तुमी समजूंक शकता की ही स्कीम कितली इम्प्लिमेंटेड आसा आनी कितली रिसोर्सफूल आसा. आनी सगळ्यात बेस्ट पार्ट म्हणटा ती ह्या एका 78,000 ची सबसिडी सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता. जेन्ना ती 78,000 ची सबसिडी दिता तुमकां
कदाचित पडचें ना, बट सबसिडी 7 ते 8 दिसां भितर लोकांच्या डायरेक्ट अकावंटार येता. सो इतली सिमलेस ही स्कीम आसा आनी योजना आसा. हांव मातसो फुडें वता हेजेर.